मोगचेनो तुमका सर्वांक बरो दीस मागता. देवाची देणी सुबयता आमची चिंडी म्हळ्यार बरी. कोंकणी आमची भास आवयच्या उश्कार खेळलेली आयकल्ली आनी शिकली मायभास कोंकणी जावन आसा. कोंकणी साहित्या पासून कोंकणी भाशेक आनी कलेक ह्या समाजेन पन्नावर तालुकाच्यो मनीस समसन लोपिसाच्यो वावर अदीक जावन आसा. आनी आतां प्रस्तुत उत्तीम कलाकाराच्या सहकारान ह्या पंगडान व्हडा उमेदीन ये मोगा म्हणलें समुदूर पद घडलां. आनी हें पद समसन लोपीस म्हणलें युट्यूबार वेगळीच प्रसार जातालें. पद विंडून ताका ताळो समसन लोपिसान दिल्ल्यार मनीसचीन जनिता एस लोपिसान निर्देशन दिला. जॉनी मिरांदा आनी जनिता लोपिसान गावून मेलविन लिमा आनी एलसी लोपीस हांणी अभिनय केला. संगीत जॉन्सन फर्नांडीस, रेकॉर्डिंग रॉयस्टन डायस, व्हिडियोग्राफी प्रकाश गोंसालीस हांणी हांकां सहकार दिला. जाता तितले बेगीन तांचे चॅनल तुमचे कर घेयात, तांचे समुदूर पद आयकयात. कोंकणी भास उंच उबारा आनी ह्या भावांक सहकार दियात. देव बरें करूं.